क्रिस्तलय हालेलुया. गोंयाक म्हणल्यार आमच्या भुरग्या बटीर विचार केलो चेड्या वचपा जालो तशें पडलो आनी सगळे आंगा हिड्डी बी जाली सगळी. मागीर दुसरी पाटी आमको केली तेदना बी पडलो. मागीर तिसरी पाटी गो केली तेदना पडलो. मागीर हांव चवथी पाटी केलें. मागीर हांव सोद्दां हिंगा आयतरा मागण्या येवपा लागलें. आनी हे भावान आनी हे भयणीन जायते मागण्यो उबारले तेजे पासत. आनी हांवें बी केलें, हांव बी करतालें मागण्यो. आनी आतां तेंच्या मागण्यांनी तो आतां बटीर गेलो मुगे घरकार पासून मुट्टालो तो. आनी बटीर वयतो काय म्हूण वयतलोच मुट्टा म्हूण हांगा तो वयतलो म्हाका वाडता आहा म्हूण वयतो म्हूण. आतां गेलो एक म्हूण जायत येयलो आहा खंय बरोय. क्रिस्तूला हालेलुया. तांणी तुका महिमा तुका जेजू. Praise the Lord. Hallelujah. अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. तुझे गोंयचे म्हणल्यार म्हज्या चेडवा पासत हांवें मागलो. 3 वर्सां जाल्लीं काजराक तेगे भुरगीं जावूं ना. पूण हांव हिंगे सदांच मागतालें म्हज्या चेडवा पासत ताका भुरग्यांची म्हणून. पूण देवान ताका भुरग्याचें देणें फावो केलो म्हणून आनी देवा अर्घांतान दिनवासान तेगेर आतां बाय जालो. आनी दुसरी गोंयकी म्हटल्यार म्हजो घरकार बरो ना. सुमार जायत येयलो ताका मुताचें इन्फेक्शन म्हूण जाल्लें. पूण ताचे रिपोर्ट डॉक्टराचेर गेल्यार ताका रिपोर्ट करूंक लायले. 2 रिपोर्ट केले पूण बरें मेळोंक ना म्हणून ताका MRI काडपाक लायली. आनी आतां आनी दुसरो करूंक लायला. पूण हांव सगल्या भाव भयणां लागीं मागता देवाक माग म्हणून तुमच्या घरकाराचो रिपोर्ट बरो येयल्यार पुरो म्हणून हांव तुमच्या सगल्या लागीं मागता आनी देवा लागीं मागता. तो रिपोर्टाचेर तुजें आमरी रगत घालन ताचें बरे भाशेन तूं धुवन काड म्हणून आनी बरो मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून. आनी तिसरी गोंयकी म्हटल्यार गेबिना पासत हांवें मागलोलें म्हज्या मंगळा जेजू. तो जायतो मस्तीपणा करतालो पूण आमी ताका बरें म्हटल्यार तशी तेजी भोंवतो आनी बोटीर पावतलो वचो म्हणून आमी जायतीं म्हणटालीं. पूण तेजे मान तेजो भाट केन्ना सोडूंक ना. आमी ताका पासून म्हणटालीं पूण तेणी केन्ना भाट ताचो सोडूंक ना. तो म्हणटालो आमी चड भियेता म्हणून ताका आमी पुलिसीन पासून वचोन दिया म्हणून आमी जायतो बिश्टो भिवपाक दवरपाक न्ही. पूण तेजी माय म्हणटाली सदांच ताका पुलिसीन व्हर नाकात म्हणून. पूण देवान ताका आतां बोटीर पावयल्या खातीर हांव देवा आर्गां दिता आनी दिनवासता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. स्वभाव कायद्यान आपली गोंयकी दिवंक सोदता बरे भशेन ताची गोंयकी आयकात. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां जेजू. काल हांव आमल्या घर व्हरपाक गेल्लो. नळ दिवन सगळें जालें. तांबी वांशे बी सगळे भायर काडले. आनी च्या पिवन हांव 9:30 सुमार म्हणून तिचेर वोट चडलो. वोट चडोन हांवें 4 फातर उडयले आनी दुसरे वाटेन येयलो. दुसरे वाटेन म्हणलें कितें बरें जावपा म्हणलें हांव काडलां जेवपा म्हणून पांय घातलो. इतली हायट आहली. हायटीचेर हांव देंवप पांय घालो तर सिंटाचो कुडको गेलो आनी वचप पडपा लागलो. म्हाका देवान कितें सांगलें तूं हात तेकून हात जावपा कांय जावपा दिवना वळपाक. हांवें 2 हात अशें तेकयले आनी तकली फुडवार केली. कित्याक म्हाका देवान सांगलें कित्याक तूं पडल्यार तूं कांय जावपा आपूण कांय जावपा दिवना. आनी खरें म्हाका हे हात कांय दोनी जमनीक नेटान तेकयले आनी सारको पडलो. आनी पडटना म्हाजो असो झरोन गेलो. हाली म्हजे धिमे कितलेक म्हाजो घाव लागलो. देवा आर्गां दिता म्हाका सुदार केल्लेले. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता. खरेंच म्हणल्यार न्ही आमच्या मागण्यांक सदांच देव बरेंच देव राखता आनी सांबाळटा. म्हजे सवे आनी म्हज्या पुता सवे घडला ते पयले सांगता. आमच्या घरांत सायबीण आसा त्या दिसाक म्हजो पूत बॉम्बे गेल्लो. हांवें सायबिणीक मागलें म्हज्या पुताक कित्याक फावो तें तूं दितोलीच म्हूण हांव सोत मारलें. आनी दुसऱ्या दिसाक म्हजो पूत आपल्या एका इंटरव्यूक गेलो. तेन्ना म्हज्या पुताचो कांयच सोय नासतना फायली सगली काडून म्हज्या पुताच्या हातींत दिली. आनीक म्हजो पूत बॉम्बे बसीक येवपाक येयलो. आनी हांवें सांगलें बाबा फोन केलो कितें जालां बाबा म्हळ्यार माय कांय जालो ना म्हणपा लागलो. तुगे पयशे बोल ते गेल म्हणपा लागलो. आनी आपूण आतां बसीक येत म्हणपा लागलो. हांवें जेजू कडेन जायतें मागलें. जेजू तुवें निराशी केलो म्हज्या पुताक ना. म्हाका देवान जायतें सांगलें आनी म्हजो पूत बसींत बसला तेन्ना म्हज्या पुताक फोन केलो हूंय तुजें सगलें जालां. आनी 22 तारखेर म्हज्या पुताक तिकेट दिली आनी म्हजो पूत 22 तारखेर तिकेट हुशालकायेन घरा येयलो. आनी आमी कोणाय कामाक गेल्लीं तेन्ना माय
हे सगळे आपणे जाल म्हणपा लागलो आणि 22 तारखेर आपण वयत म्हणपा लागलो. तेन्ना म्हज्या पुताचे मेडिकल जाल ना म्हूण म्हजो पूत हाटी उरलो. पयली तिकेट म्हज्या पुताक मोपाक मेळ्ळी आणि दुसरे पाटीक तिकेट म्हज्या पुताक वास्को मेळ्ळी. हांव सगळ्या देण्या पासत हांव देवाक आर्गां दिता आनी दिन वाजता जेजू हे म्हज्या काळजाचे कोलायेक सान हांव जेजूक आर्गां दिता. कित्याक जायते फाटी म्हजें सगळें घडलां. इतलें हांव तुजे देवा कडेन मागता तितलेंच म्हजें सगळें घडटा म्हूण हांव तुमकां सांगता. हे आमच्या मागण्यांक सदांच देव हाजीर आसता. आनी काल सकाळीं म्हाका कितें घडलें तें सांगता. म्हजो घरकार कामां वयता थिंगा म्हाका बिश्टेच मनां सोंसलें. हांवें तेका सांगलें वयर वचो नाका, पाटयांचेर बीन वचो नाका म्हूण सांगलें थंय. बरको शिंदान वच, पाटयेचेर बी वच नाका, उंट्याचेर वच नाका आनी हांव सांगोन धाडलो. आनी घार येत म्हणल्यार म्हज्या घरकारान दिमी मी फोन चोयलें. पूण म्हाका देवान सोंसयलोलें थिंगा कितेंय तरी पूण जातोलें म्हणून हें म्हज्या काळजाक खरेंच कळलोलें. तेन्ना तेका हांवें सांगलोलें चोय शिंदान वच म्हूण. आनी वयल्यान सांगोत म्हाका आपूण तें कांय सांगिल्लें ना म्हाका सांगलो म्हूण. हें सगळें बरेपणा पासत हांव देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता जेजू सदांच म्हजें सगळें विजविता देव दाखयता म्हणून सत मानता म्हूण. आर्गां तुका जेजू आनी महिमा तुका जेजू.